सांत विन्सेंट पालोटी. पेत्रो पावेलो पालोटी आनी मारिया दे रोजा जोड्याक रोमांत सांत विन्सेंट जल्मालो. 1818 मे 16 तो येजाक जावन दीक्षीत जालो. आपले दिक्षे उपरांत रोमाच्या लोकांचो क्रिस्तांव बोवाळ जिवाळ दवरच्याक ताणें आपणाकच समर्पिलो. हेर आयामांनी आसलेल्या ताच्या गोवळीक जिनोसान ताका याजक, धर्मीक आनी लायिकांच्या सांगातपणी वावराचो सचेतक जावन उमेद दिली. ताणें स्थापलेल्या कातोलीक अप्पोस्तलाच्या धर्मीक मेळ पालोटायन द्वारी अशिकपी लोकांक शिकप दिवचें सपन ताचें आसलें. भुरग्यांक आनी युवा जाणांक शिकप दिवचे प्रक्रियेंत तो बरो क्रियाळ आसलो. 1963 जनवरी 20 पापा जुआंव 23 ताका सांतीपणाक उबारलो.